FM रेनबोच्या वितरावणीत आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान आमच्या सगळ्या ऐकप्यांक परतून एकदां मायमोगाचो येवकार. आयची ही लायव्ह फोन इन अस्तुरी. आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो आसात डॉक्टर प्रियांका धावजेकर, गायनेकॉलॉजिस्ट, आनी आयचो विशय आसा पेरीमेनोपॉज. मेनोपॉजच्या पयलींचो संक्रमण काळ. तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. दोतोर नमस्कार. आमच्या स्टुडियोत तुमकां मायमोगाचो येवकार. सगळ्यांक म्हजो नमस्कार आणि थँक्यू चारुशिला आज म्हाका हांगासर होस्ट केल्या बद्दल. दोतोर एक्चुली खासा बायलां खातीर ही कार्यावळ अनेक विशय आमी हाताळटात आनी आयज तसो पळोवपाक गेल्यार बायलांक खूब लागीं आशिल्लो हो विशय आसा पेरीमेनोपॉज. तुमची वळख करून दितना हांव म्हज्या आयकप्यांक सांगन की तुमी MBBS आनी पोस्ट ग्रॅज्युएशन तुमी केल्या उपरांत गोवा मेडिकल कॉलेजींत म्हापसा आझिलो हॉस्पिटलांत काम केलें आनी सध्या त्यो म्हापशां प्रायवेट प्रॅक्टीस करतात आनी अनेक ऑपरेशन्स किंवा ह्या विशयांतले अनेक सर्जरीज तुमी हाताळटात. दोतोर परतून एकदां तुमकां येवकार. म्हजो कार्यावळींतलो पयलो प्रश्न दोतोर म्हणजे ह्या क्षेत्रा कडेन तुमी कशें वळ्ळी? सो ह्या फिल्डान हांव कशें येयलें तेच्या बद्दल अशी खूब अशी इंट्रस्टींग स्टोरी अशी ना. हांव सदांच अशें अभ्यासान म्हाका खूब इंट्रस्ट आशिल्लो. मागीर 12वे नंतर दिसलें अशें मेडिकलचें शिक्षण घेवचें म्हणून MBBS सिलेक्ट केलें आनी MBBSांत आसतना मागीर म्हाका ह्या फिल्डान खूब इंट्रस्ट आयलो. म्हणजे डिलिव्हरीज कशें जाता, मागीर बायलांचें हेल्थ आनी सर्जिकल ब्रांच जाय आशिल्ली. सो म्हणून मागीर हांवें हेच ऑब्स्टेट्रिक्स आनी म्हजें गायनेकॉलॉजी ती ब्रांच चूज केली. दोतोर जेन्ना तुमी गायनेक ह्या क्षेत्रांत गेली तेन्ना तुमकां अनेक बायलां मेळ्ळ्या आसतलीं तरेचे विशय वेगळे, तांचो स्वभाव वेगळो. ह्या विशया कडेन आमी वळुया कित्याक बायलांक एक आपसूकच तांकां एक सहन करपाची शक्ती आसता. तांकां खुबश्या वेळार कळना की हाकाय आनी वखद आसता किंवा ताजेर कितें तरी आमी करूं येता. ती कितें म्हणटात की ना आसूं चल्ला न्हय. ह्या विशयाचेर आमी उलोवया. दोतोर तुमी गायनेकॉलॉजिस्ट, आयचो विशय हो तुमीच सुचयिल्लो. मागीर ह्या विशया कडेन तुमी कशी वळ्ळी? सो पेरीमेनोपॉज हो विशय आसा न्ही. सो म्हाका अशें दिसता की बायलांच्या लायफान न्ही एक 3 मेन टायम्स आसता जेतून खूब अशे हॉर्मोनल चेंजीस बी येता. पयलो म्हणजे प्युबर्टी, टिनेजर आसतना पिरियड स्टार्ट जाता. सेकंड आसता तो प्रेग्नन्सी. मागीर थर्ड आसता मेन टायम तो पेरीमेनोपॉजल टायम. सो प्युबर्टी आसता तेन्ना कितें भुरगीं आसता, तांकां पेरंट्स आसता, सपोर्ट आसता. अपुरबाय जाता तांची. अपुरबाय जाता, चड रिस्पॉन्सिबिलिटीज नासता अदर देन स्टडीज. मागीर प्रेग्नन्सी म्हणजे घोवाचो सपोर्ट आसता, फॅमिली सपोर्ट आसता, सगळ्यांनी कौतूक जाता. फक्त पेरीमेनोपॉज हो असो टायम आसता न्ही की सपोर्ट कमी आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी मात्र भरभरून वाडलेल्यो आसता. आनी स्पेशली अशें म्हणजे वर्कींग विमेन जाले जाल्यार हे टायम जाता केन्ना सिम्टम्स सुरू जाता लेट 30s किंवा अर्ली 40s आनी हे कंटिन्यू उरता टील 50. सो करियराचो एक असो पीक टायम आसता हो. मागीर तांकां खूब हे आसता म्हणजे कामाची रिस्पॉन्सिबिलिटी, भुरग्यांची, एजींग पेरंट्सांची रिस्पॉन्सिबिलिटी. आनी हे जे जावपी चेंजीस आसता तेचे अवेरनस आसप गरजेचें. सो लोकांक कळूंक जाय की हे आसा की हेच्या खातीर जाता आमकां हे पेरीमेनोपॉजचो सिम्टम आनी ते सफर करपाची गरज ना. ताका हेल्प सीक आउट करप आनी ताका हेल्पूय आसा. सो तुमी ही स्टेज ह्या स्टेजीर एक बायल मनीस, एक अस्तुरी एकटीच आसता, तिका जबाबदाऱ्यो खूब. सो हो तुमचो जिव्हाळ्याचो विशय. दोतोर प्राजक्ता गांवकार म्हणून आमकां ताणें प्रश्न विचारला की ताणें वाळपयच्यान हो प्रश्न विचारला की पेरीमेनोपॉज म्हणजे एक्झॅक्टली कितें जाता? सो पेरीमेनोपॉज म्हणजे मेनोपॉज जावच्या पयलींचो काळ. सो आतां हांव मेनोपॉजा बद्दल थोडेशें उलयतां. सो मेनोपॉज म्हणजे कितें की बायलांची पाळी कंप्लीट स्टॉप जाता. स्टॉप जावन एक 12 म्हयने म्हणजे फूल एक वर्स वता तेन्ना आमी म्हणटा की ह्या बायलेक मेनोपॉज येयला. जाता कितें एक्झॅक्टली आमच्या बॉडीन की आतां आमचें जें अंडाशय आसता, ओवरीज, जातूंच्यान एग्ज निर्माण जाता. सो तातूंतले एग्जांचो सांठो कमी जाता जशें वय जाता तशें आनी ते हळू हळू सोंपता. ते कंप्लीट सोंपले काय पिरियड स्टॉप जाता. पण ते जावच्या पयलींचो जो काळ आसता जातून एग रिजर्व कमी जाता आनी हॉर्मोनल फ्लक्च्युएशन सुरू जाता ताका लागून तेका आमी पेरीमेनोपॉज म्हणटा. सो
मेनोपॉज युजली आतां इंडियन बायलांचे आमी धरले बिटवीन 45 to 50 एज ग्रुपाचेर बायलांचे पिरियड कंप्लीट स्टॉप जाता. पण हे जावच्या बरेच वर्सां पयलीं 5 इवन 8 वर्सां पयलीं सुद्दां, सो अशे लेट 30s टू अर्ली 40सां हे पेरीमेनोपॉजाचे प्रॉब्लम सगळे स्टार्ट जातात. कितें म्हणून जाता एक्झॅक्टली दोतोर? सो पेरीमेनोपॉज म्हणजे पळय, फक्त पिरियड्स अफेक्ट जाता तशें न्हय. पिरियड्स अफेक्ट जातात. सो कशें सायकल इरेग्युलर जावप, म्हणजे आयदर लेट जावप पिरियड किंवा बेगीन येवप पिरियड. ब्लिडिंगाचे कितले दीस ब्लिडींग जाता, कसो फ्लो जाता, कमी जास्त हातून फ्लक्च्युएशन्स येवप. इतलेच न्हय की बाकी सिम्पटम्स आसता. एक आमी म्हणटा तेका GSM, जेनायटो युरिनरी सिंड्रोम, म्हणजे की आमचे जे वजायनल ट्रॅक्ट, युरिनरी ट्रॅक्ट, सो तातून येवपी सिम्पटम. एक एग्जाम्पल दिवचें म्हटल्यार की परत परत युरिनाक वचप कशें दिसप, मागीर इंटरकोर्स करतना त्रास जावप, ड्रायनस जावप त्या एरियान, हे एक आसा. मागीर आमचे मूड सिम्पटम्स, की आमी ताका हॉट फ्लशीज म्हणटा. आमी उलोवया हाच्या बद्दल आनीक विस्तारान. मागीर आनी एक आसा ते म्हणजे ब्रेन फॉग, की म्हणजे अचानक एका रुमान वचप कितें तरी उद्देश जावन आनी थंय पावून मागीर अचानक दिसप की ब्लँक, कितें जाता, हय कितें जालें. सो अशे सिम्पटम्स. सो हेय बी पेरीमेनोपॉजाचे सिम्पटम्स आसा. सो दोतोर पेरीमेनोपॉज विशीं तुमी एक साधारण माहिती दिल्या, पूण तुमी म्हळें की आमी डिटेलान वचूया. हय. आणि दोतोर तुमच्या उतरान एक हॉट फ्लश म्हणून आयिल्लें न्ही उतर. बरोबर. सो म्हाका एक ऑलरेडी ताचेर प्रश्न आसा, तो मागीर विचारुया. प्राजक्ता गांवकार, वाळपय सावन. दोतोर एक म्हजें सच्चेच आयकुपी आसा, ते म्हणटा की ह्या वेळा म्हजें नांव विचारूं नाका, सांगू नाका. ते म्हणटा ते न्ही दोतोर स्पोर्ट्स पर्सन प्लस ते नाच करता आनी शिकता. ते विचारता की हॉट फ्लश जाता न्ही ते कशें आडवप. सो हॉट फ्लश म्हणजे एक्झॅक्टली कितें हें हांव जस्ट आमच्या लिसनर्सांक एक्सप्लेन करता. दोतोर शुअर. की पेरीमेनोपॉजल टायमान कितें जाता, हॉर्मोन लेवल्स फ्लक्च्युएट जाता. सो आमच्या बॉडीन जो इस्ट्रोजन हॉर्मोन आसता तो अचानक कमी जास्त असो जाता. आनी तेका लागून कितें जाता की आमची बॉडी जे आतां भायर जर थंड आसा जाल्यार थंड आसा हें इंटरप्रीट करप, आनी भायर गरमी आसा ते गरम आसा म्हणून इंटरप्रीट करपाचे जे सेन्सर आसता आमच्या ब्रेनान, तो मातसो मालफंक्शन जावपाक लागता. की म्हणजे की रूम नॉर्मल आसतलो पण अचानक बायलांका खूब गरमी जाता, की म्हणजे AC चालू आसून पण धरधरून घाम येवप, एकदम अशें कलकल जावप, हेका आमी हॉट फ्लश म्हणटा. आनी जाता तेन्ना मागीर थोड्यांका थोडी मिनटां पासून ते एक थोडे तास मेरेन सुद्दां हे सिम्पटम उरूंक शकता. आनी खूब डिस्ट्रेसींग जाता, कित्याक ते कितें सांगून येना. थोड्या गोष्टींनी थोड्यांनी ट्रिगर आसता, मे बी थोडे फूड्स खाल्ल्या नंतर. सो कशें डील करप ताच्या बद्दल उलयतना आमी युजली सांगता पयले डायटान स्टार्ट करा. सो जे कितें अशे गरम फूड्स आसता, आमी म्हणटा न्ही गरम मसाल्याचे जंक फूड, ते कमी करप, बंद करप. आनी शीतळ फूड्स जास्त खावप, उदक भरपूर पिवप. मागीर जे हे सब्जा सीड्स आसतात न्ही, फालुडा सीड्स, तूप मिरयां भिजोवन खावप, फ्रुटां खावप, भाज्यो सगळ्यो खावप. मागीर सेकंडली जेन्ना हें आतां जाता तेन्ना AC लावप, कुलींग मेजर्स घेवप, कपडे घालतना आसतनाच अशे बरे लूज कॉटन ब्रिदेबल फॅब्रिक्स घालप. हे सगळे जाले आमचे लायफस्टायल चेंजीस. मागीर डायटाचे आमी उलयली. मागीर आसा विटामिन्सांचो रोल. सो थोडो एक विटामीन स्पेसिफिकली मॅग्नेशियम, हे विटामीन खूब हेल्प करता हॉट फ्लशिजान मातशें ते रेग्युलेट करपाक. सो ते घेवप. आनी तरी पण जांकां खूब दोतोर आतां मॅग्नेशियम म्हळें तुमी, विटामीन सप्लिमेंटरी, हय. ताजे डायटाचेरूच पुरो जाता काय गुळी लागता? ना. सो डायटान कशें जाता, डायटांच्यान जे आमकां न्युट्रियंट्स मेळटा तितलेच ह्या एजीचेर पुरो जायना, कित्याक इतले मनशाक खावप पॉसिबल नासता. सो एक्स्ट्रा घेवप इन द फॉर्म ऑफ विटामीन टॅबलेट्स इम्पॉर्टंट आसता ह्या वयाचेर. आनी सो मागीर आपणे दोतोराक सांगप. हय. दोतोर आतां म्हाका हे जे प्रश्न विचारला पळय ते
एक भुरगें आसा तरूण वयाचें हय. ताका हे सिमटम जाता म्हणजे ते बरोबर आसा काय कितें? सो आतां पळय मेनोपॉजल सिमटम्स आसता ते थोड्यांका इवन मिड 30s पासून सुरू जावपाक शकता. ओके. जर ताची जेनेटीक एज मेनोपॉज जावपाची मिड 40s आसत की ताचे मे बी बेगीन स्टॉप जावपाचें आसा आनी थोड्यांका इवन स्टॉप जावच्या 10 वर्सां पयलीं मेरेन सुद्दां जाता. ओके. सो इट इज पॉसिबल. नाजाल्यार ताका दिसपाक आसा न्ही की आपूण भुरगें आसा आनी मदींच आपल्याक हें कित्याक सुरू जालां हय. काय म्हणून. सो जर भुरग्या वयाचेर म्हणजे बेगिना जाता मिड 30s किंवा इवन लेट 30s पयलीं डॉक्टराक मेळून दुसरे कितें कॉज लायक थायरॉयड प्रॉब्लमूय आसता हे सगळे रूल आउट करप गरजेचें. आनी जर सगळे रूल आउट केले, डायट लायफस्टायल सगळे चेंजीस केले, विटामिन्सूय घेतले, तरी जर हॉट फ्लॅशिसाचे सिमटम वचना जाल्यार आमचे कडेन HRT म्हणजे होर्मोन रिप्लेसमेंट थेरपी, होर्मोन मेडिसीन दिवन सप्लिमेंट करप हे एक ऑप्शन आसा आनी तातूंत खूब बरे रिजल्ट्स येता. ओके. सो ह्या सगळ्या खातीर आपलो एक डॉक्टर आसप खूब गरजेचें. आनी म्हाका दिसता की दोतोर बायलांक एक आसता न्ही कित्याक आनी सांगू जातलें बरें हो एटिट्यूड दवरूंक फावना. हय, तो एटिट्यूड दवरूंक जायना. दोतोर हाज्या आतां हो हॉट फ्लॅशा विशीं तुमकां आनीक कितें सांगपाचें आसा? जी ना. बेजीक माहिती तुम्ही दिल्या, बेजीक म्हणजे महत्वाची माहिती तुम्ही दिल्या. हय. दोतोर आतांच्या पयलीं तुमी सांगताले न्ही की मेनोपॉज आनी मेनोपॉज तूं एका रुमान गेलें आनी आपूण कित्याक गेलां तें आपल्याक यादूच उरना. सो दोतोर अशा वेळार कितें करप? सो तेका आमी ब्रेन फॉग म्हणटात की सेम जे हांवें लास्ट डिस्क्रायब केलें न्ही फ्लक्च्युएशन्साक लागून की आमचे लायक कॉग्निटीव फंक्शन मेमरी ते तातूंतूय अशे लॅप्सीस जातात. सो अशा वेळार कशें करप? अशा वेळार मेन ह्या बायलांका गरज आसता ती फॅमिली सपोर्टाची की हे फक्त बायलांनीच नॉलेज आसलें म्हणून जायना. हय जायना. बाकीचे हजबंड भुरगीं तांच्यांनी बी ह्या विशया बद्दल आयकूंक जाय आनी फर्दर म्हायती घेवपाक जाय की बाबा आपल्या मम्मीक कित्याक अशें जाता, कित्याक अशी नाशिल्ली आपली मम्मी, अशें कित्याक करता. अचानक विसरूंक जालें, कोणाकूय दिसतलें अरे आय एम लुजींग माय मायंड, हांव पिशें जाता काय कितें. किंवा हय. जाणटेपणान मागीर याद उरता ती आपल्याक बेगीनूच हय, जाता अशें बेगीनूच जाता. सो पण अशें हे नासता तें. जाणटेपणाचें लक्षण लक्षण न्ही न्हय. आनी इट इज खूब ट्रिटेबल. सो हे ब्रेन फॉगा खातीरूय आसता विटामीन सप्लिमेंट. एक थोडे हांव एनुमेरेट करता लायक मेनली ओमेगा 3 फॅटी एसिड्स जे आमकां फीश नुस्त्यान मेळटा आनी सप्लिमेंट कोण आतां वेजिटेरियन बी आसत जाल्यार दे कॅन आयदर इफ दे आर ओके दे कॅन टेक फीश ऑयल सप्लिमेंट किंवा जे फ्लॅक्स सीड्स आसता तातूंतूय हय विगन सुद्दां आतां ओमेगा 3 सप्लिमेंट येता सो ते घेवप. आनी भरपूर अशे आयुर्वेदीक सप्लिमेंट्सूय आसता जातून बेनिफीट जाता फॉर दीस ब्रेन फॉग. ब्राह्मी, अश्वगंधा. आतां हांव काय आयुर्वेदीक स्पेशलिस्ट न्हय बट ते परिणामकारक थारता अशें ठरता. तुमचें मत. हय, हय. सो आमकां अनेक लोकांनी नांव न सांगता प्रश्न विचारल्या दोतोर आनी ताजेर तुमी सविस्तर म्हायती दितात. तुमी न्ही दोतोर डायटा विशीं सुद्दां उलयली. आतां आमी फुडें म्हज्या मनान एक प्रश्न आयलो तो आमी मागीर हांव तुमकां विचारता की म्हाका दिसता की म्हज्या आयकुपी भयणीकूय बी हो प्रश्न मनान आयला आसतलो की दोतोर अशा वेळार न्हिदेचेर परिणाम जाता काय म्हणून. दिवचलच्यान म्हाका सदांच प्रश्न करतात साधना धारवाडकार. त्यो म्हणटात की मेनोपॉज आनी हाडांची जतनाय हांचो संबंद आसा काय आनी आसा जाल्यार ताची जतनाय कशी घेवप? हय. सो मेनोपॉज जाता पळय तेन्ना आमच्या बॉडींतले हॉर्मोनल चेंजीस अशे जातात की बायलांनी न्ही हाडां मजबूत दवरपा खातीर एक हॉर्मोन आसता आमचो इस्ट्रोजन तो कमी कमी जायत वता. तेका लागून मेनोपॉजल एजाचेर हाडां ठिसूळ जावप, विकनेस जावप, ऑस्टिओपोरोसीस जे आमी म्हणटा ते खुबश्या बायलांका सुरू जाता. आतां आपुणूच जाता ते दोतोर? आपुणूच मागीर जाता. कशें लक्षण कितें ताजें? सो ताचें न्ही मेन इम्पॉर्टंट म्हणजे कांयच लक्षण आसना. सो हाचेर न्ही हांव एक मातशें एक आनीक इम्पॉर्टंटली उलयता सांगात. की हाडां ठिसूळ जावपाचें आसता न्ही ते बायलांचें कशें सुरू जाता रायट फ्रॉम प्रेग्नन्सी. सो प्रेग्नन्सीन कशें जाता बेबीची हाडां डेवलॉप जावपा खातीर जर प्रेग्नंट बायल बरे कॅल्शियम सप्लिमेंट्स बी घेयना आनी डिलिव्हरी नंतर कमीत कमी 6 म्हयने ते 1 वर्स 2 वर्सां बेबीक फीड करे पर्यंत कॅल्शियम सप्लिमेंट घेयना जाल्यार बेबीक बरें मेळचें म्हणून
आवय ही तशीच आसता की नकळत सुद्दां बॉडींच्यान आवयच्या हाडांच्यान कॅल्शियम डिप्लीट जाता आनी ते बेबी म्हऱ्यान वता. ओके. सो ऑलरेडी विकंड हाडां आसतात मेजॉरिटी बायलांची, आनी तातूंत जेन्ना हे हॉर्मोनल फ्लक्च्युएशन्स स्टार्ट जाता तेन्ना हाडांचे आनीक कॅल्शियम डिप्लीट जाता नॅचरली. ओके. आनी ताचो तुका परिणाम त्या एजीचेर दिसचे ना. मेनोपॉजल एज म्हणजे 40-50 पिरियड स्टॉप जाले. म्हातारपणी 60 वर्साचेर बी जेन्ना अशें एक मायनर फॉल आसतलो आनी हाड मोडप, तेन्ना मागीर कळून येतलें. आतां टेस्टी भरपूर आसता बोन डेन्सिटी बी चॅक करपा खातीर, डॅक्सा स्कॅन आसता. पण हे सगळें करत बसच्या पेक्षा हांव एडवायस करतलें सगळ्या बायलांक की जेन्ना तुमी अशें एक आतां लेट 30s 40s एज ग्रूप सुरू जाता, एक विटामीन डी सप्लिमेंट आनी एक कॅल्शियम सप्लिमेंट टॅबलेट फॉर्म्स स्टार्ट करपाचे. खुबशीं बायलां हांव पळयता की ती कॅल्शियम घेवपाक भियातात. तांकां दिसता कॅल्शियम घेतलें काय म्हाका स्टोन जातले किडनीन. नॉट कंपल्सरी. थोड्यांका खूब टेंडन्सी आसा, पयलीं जाल्ले आसा व्हडले फातर, फोडचे बी पडल्या, तांच्यांनी डॉक्टराक मेळून घेवचे. बट अदरवायज उदक पिवप जर भरपूर जाता, एटलिस्ट एक दिसाक गोंयाच्या क्लायमेटान हांव म्हणटलें एक 2.5-3 लिटर पिवप उदक आनी एक कॅल्शियम टॅबलेट 250 mgची घेतली, कांयच प्रॉब्लम जावपा ना. आनी प्रिव्हेंटिवली कितें आतां कॅल्शियम वाडयलें काय ऑटोमॅटिकली ते हाडा म्हऱ्यान पावता. आनी कॅल्शियम बोन्सान सारकें बरें हें जावचें म्हणून विटामीन डी सुद्दां घेवप सप्लिमेंट. सो दोतोर, प्रत्येक बायल आतां आपल्या गुरुवारपणात पावतली न्हय की आपणें हय. कशी हयगय केली आपली. आनी दोतोर, ते इट इज बट नॅचरल, कित्याक हय. प्रत्येक आवयचें लक्ष फक्त आपल्या भुरग्याचेर बेबी आसता कडेन न्ही. आसता. सो आनी मागीर ती म्हणटा सो आतां जालें न्ही आनी आतां कित्याक, पूण ना. सो आमच्या आयकुप्यां खातीर हें एक खूब म्हत्वाचें. आनी हाच्या बरोबरूच न्ही की अशें प्रेग्नन्सीन घेवंक ना म्हणून आतां सगळें गेलें अशें ना. आतांच्यान स्टार्ट केलें जाल्यारूय खूब फरक पडटलो. आनी सेकंडली कितें सांग, एक्सरसायजान स्पेशली न्ही आमी म्हणटा स्ट्रेंथ ट्रेनींग. सो स्ट्रेंथ ट्रेनींग म्हणजे कशें की आमी मसल्सांक ट्रेन करता, की मसल स्पेसिफीक एक्सरसायजीस करता न्ही, तातुनूय बी आमचे बोन्स हेल्दी उरता. की कितें जाता, बोन्सांचेर वेट घेता, मसल्स एक्टीव रावता, सो तातुनूय बी हाडां घट जावपाक हेल्प जाता. सो आहार, आपले सप्लिमेंट्स, गुळयो हय. आनी एक्सरसायज हें खूब एक्सरसायज म्हत्वाचें. खूब गरजेचें. सो म्हज्या आयकुपी भयणी खूब तांकां एक उमेद जातली की तुमी हें तांकां खूब इन्फॉर्मेशन दिलां आनी तुमी अशें म्हणा की दोतोर अजुनूय वेळ जावं ना, तुमच्यांनी स्टार्ट करपाक जाता. हय. सो साधना धारवाडकार दिवचलच्यान हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा. हाडांची जतनाय कशी घेवप, ताजे प्रॉब्लेम्स कशे जाता हें सगळें तुमकां दोतोरान सांगलां आसतलें. दोतोर, आतां सगळ्यान म्हत्वाचें आमची न्हीद. हो म्हजो प्रश्न आसा की न्हिदेक कितें प्रॉब्लेम जाता ह्या मेनोपॉज किंवा पेरीमेनोपॉज. सो सगळ्यांकच जाता अशें ना, पण भरपूर बायलांक एक इन्सॉम्निया किंवा स्लीप डिस्टर्बन्सीस जावपाक लागता. की म्हणजे रातभर न्हिदूच पडप ना, किंवा अचानक मातशें कितें किरकोळ रिजना खातीर झोप मोड जावप आनी मागीर परत न्हीद पडपूच ना. किंवा एक काम घरान वाडलें आनी उसरां न्हीद पडली जाल्यार मागीर उसरां न्हिदपाक हय. गेली जाल्यार आमकां न्हीद न्हीदूच पडप ना. सो ताजो आनी सो हाजो हय. संबंद आसा. ताजो आनी हाजो हय आसा खूब संबंद. सो ताका कावंटर करपाक कितें करपाचें तुमी, तर पयलो म्हाजो एडवायस आसतलो की कॅफिनाचो इंटेक म्हणजे च्या आनी कॉफी खूब कमी करप. सकाळचो फक्त च्या किंवा कॉफी घेवपाचो आनी दनपारचे मे बी एक 2च्या नंतर कॉफी टी घेवप ना. ताका 2 कारणां आसा. एक म्हणजे की पेरीमेनोपॉजल एजाचेर ते कॅफीन आमच्या सिस्टमांच्यान भायर पडपाकूय जास्त वेळ लागता. सो सांजच्या टायमार आमच्या भरपूरशा लोकांक संवय आसता एक च्या किंवा कॉफी घेवपाची, सो ती बंद करची पडटली. सेकंड गोष्ट म्हणजे की एक हेल्दी स्लीप शेड्यूल बिल्ड करपाक ट्राय करप, की त्याच टायमार न्हिदूंक ट्राय करप हें. आनी लास्टली खूब इम्पॉर्टंट, हांव हे मॅग्नेशियम सप्लिमेंट्सा बद्दल उलयता की मॅग्नेशियम आसता न्ही, सो तातुनूय बी कितें जाता की ते घेवन अशें म्हणजे एक कॅमिकल रिलीज जाता ब्रेनान आमच्या, मेलाटोनीन, जो नॅचरली स्लीप इंड्यूस करता. दिता. हय.
आणि खूब इम्पॉर्टंट म्हणजे कशें की स्वता जावन सेल्फ मेडिकेशन करून ह्या एजीचेर स्लिपींग केन्नाच टॅबलेट्स करप बी ना. हय स्लिपींग टॅबलेट्स घेवपाचे सेल्फ मेडिकेशन केन्नाच करप ना. ते सदांच लास्ट ऑप्शन आसतलें. सो दोतोर खूब म्हत्वाचें की आमी न्हीद पडना म्हळ्या की न्हिदेची गुळी घेता, केन्ना आमी हय. घेतात, केन्ना म्हज्या आवयन घेतिल्ली आसता, सो तीच हांव घेतां किंवा फार्मसीन घेता, तशें करप ना. ना तशें सो करप तुमी ना. म्हळें की मॅग्नेशियमूय खूब इम्पॉर्टंट. हय तें न्हिदेचो हार्मोन रिलीज करता. हय दोतोर खूब खूब धन्यवाद. आनीकूय प्रश्न आमकां आयिल्ले. दोतोर आतांच म्हाका एक फोन आयला माया प्रभुदेसाय करंजळी सावन. ती एक टिचर आसा आनी म्हजे सदचेच प्रोग्राम आयकुपी. ताणी एक सुंदर अशा फोनार म्हाका मॅसेज दिल्या की थँक्यू डॉक्टर, खूब खूब उपयुक्त म्हायती बायलां खातीर तुमी दितात. देव बरें करूं माया बाय. आनी दोतोर आमकांय बी खूब बरें दिसलें की आमचो कार्यक्रम खूब लोक हय. आयकतात. दोतोर होच धागो घेवन हांव सगळ्या म्हज्या आयकुप्यांक सांगपाक सोदतां की आमी घरांत आतां रेडिओ सेट खुबशे कमी जाल्यात आनी रेडिओ आयकप हें गाडयेनूच जाता. अशा वेळार हांव सांगपाक सोदतां की आतां आमचो फोन तुमच्या फोनाचेर उपलब्ध आसा. तुमी गुगल प्लेन वचून न्यूज ऑन एअर हें ॲप न्यूज ऑन डावनलोड एअर. करप. न्यूज ऑन एअर हें ॲप डावनलोड करप आनी मागीर रेडिओ गोवा येता तें सिलेक्ट करून मागीर FM रेनबो आनी म्हादय चॅनल आमच्या फोनाचेर उपलब्ध आसात. सो दोतोर आमी जेन्ना हें पद चलताले तुमच्या आवडीचें तेन्ना तुमी एक्सरसायजा विशीं उलयतालीं. हय सो आमच्या आयकुप्यां खातीर हय सो पेरिमेनोपॉजल आतां एजान स्पेसिफिकली एक्सरसायज खूब म्हत्वाचो आसता. तसो एक्सरसायज सगळ्याच एज ग्रुप्सांचेर म्हत्वाचो आसता. पण ह्या एजाचेर सुद्दां खूब हेल्पफूल जाता बरेचशे जे सिम्पटम्स बायलां फेस करता ते डील करपाक. आतां जेन्ना हांव म्हज्या पेशंट्सांक सांगता की एक्सरसायज करा, म्हाका एकदम इन्स्टंट एक रिप्लाय येता की दोतोर हांव खूब काम करता घरा घरान कडेन सगळें. सकाळच्या हय 4 उठून सकाळच्यान रातच्या 4 11 पर्यंत. 11 पर्यंत खूब काम आसता. सो आपूण खूब बिजी उरता तातूंत. बरोबर आसा, पण जें काम आमी करता पळय ती एक प्रकारची आमच्या बॉडीचेर दगदग जाता, स्ट्रेस क्रिएट करता. सो ते एक्सरसायजान येना. सो हातून आतां बायलां पेक्षा जास्त हांव अड्रेस करतलें तांच्या घोवांक, भुरग्यांक आनी बाकी फॅमिलीक की जी तुमच्या खातीर इतलें सगळें करता फ्रॉम लायक डॉन टील नायट. तिका स्वता खातीर एटलिस्ट दिसांच्यान 1 किंवा 2 तास काडूंक तुमी दिवचे. सो दॅट ती एक्सरसायज करूंक शकतली. सो एक्सरसायज जो आसा इट शूड बी अ मी टायम म्हणजे सेल्फ केअरा खातीर टायम असो. हो टायम काडपाचो ही एक गोश्ट जाली. आनी तातूंत करतना कितें करपाचें. सो एक म्हजें रेकमेंडेशन आसतलें की एक कार्डिओ एक्सरसायजीस करप आनी स्ट्रेंथ ट्रेनींग हें दोनूय करप म्हत्वाचें. सो हें करपा खातीर तुमकां जिमानूच वचपाक जाय ना, गरज ना. आतां कार्डिओ म्हणजे तुमी कशें करूंक शकता घरा कडेन. एक एग्जाम्पल दिवचें जाल्यार की तुमचें खंय सकयल अशें एक ब्रिस्क वॉकिंग करप, लेफ्ट रायट करत. स्टार्टिंगाक फक्त वॉक करप, मागीर हळू हळू जाता तशें मदीं मदीं एक 15 सेकंड्स काय जायना मातशें जॉग केलें, बाकी उरलेलो अर्दें वर फक्त वॉकिंग केलें. हें हातून कशें जाता जें आमचें हार्ट हेल्थ आसता तें बरें उरता. मेनोपॉजल एजाचेर कितें जाता की बॉडी जशें पयलीं जे खावन आमी सडसडीत बारीक उरतालीं बायलां, ते सेम गोश्टी खावन सुद्दां वेट गेन जाता किंवा अशें दिसलें ना सुद्दां वजन वाडटना तरी आमच्या भितुरल्या ब्लड वेसल्सांचेर कोलेस्ट्रॉल वाडप, डिपॉझीट जावप, ते जंग लागचें न्हय आमच्या बॉडीक भितूरसून. म्हणून हे एक्सरसायज करून हार्ट हेल्दी दवरप गरजेचें. सेकंड गोश्ट आमी आत्तां कॅल्शियम आनी ऑस्टिओपोरोसिसा बद्दल उलयली. सो फक्त ते घेवन हें करच्या पेक्षा की स्ट्रेंथूय वाडोवप. सो म्हणजे कशें एक्सरसायज करतना बॉडींतले मसल ग्रुप्स आसतात वेगवेगळे, जशे लेग, बॅक, शोल्डर. सो ते टार्गेट करपी एक्सरसायज करप. अगेन जिमान वचपाचीच गरज ना, हें आमी घरा कडेन करूं शकता. योगासना जावं किंवा आतां तर आमच्या कडेन इंटरनेट फ्रीली अवेलेबल आसा. आनी नेटार सगळें सगळें मेळटा. सो करतना सर्च न्ही अशें एक्सरसायज फॉर पेरिमेनोपॉज करच्या पेक्षा न्ही एक्सरसायज फॉर लेग मसल, शोल्डर, चेस्ट, आर्म्स अशें केलें जाल्यार तुमकां इजिली मेळटलें, जें तुमी सिंपल पद्दतीन घरा कडेन करूं शकता
इवन एक अर्दे वर सुद्दां टायम दिलो दिसांच्यान जाल्यार उपकारता. पूण एक्सरसायज आणि घाम वचप हें खूब गरजेचें. दोतोर तुमी म्हळें न्ही की आपूण सदांच बायलांक सांगलें की बायलां म्हणटात की हांव इतलें घरा काम करतां. बरोबर. ह्या उतराक तुमच्या हांव आनीक एक म्हजो अनुभव म्हणजे ताका जोड दितां की खुबशीं बायलां म्हणटा न्ही ह्या वयार आनी म्हाका कित्याक एक्सरसायज, आतां म्हजें जालें सगळें, म्हजीं भुरगीं कामाक लागलीं. सो तशें नासता न्ही दोतोर. इट इज आपल्याक टायम दिवप आनी आपल्या शरिराची काळजी घेवप हें खूब गरजेचें. हय, कित्याक भुरगीं तर आपल्या खातीर आसतलीच केअर घेवपाक कितें जालें, बट आपुणूय बी तशीच फीट उरप की आपूण तेंच्या बरोबर एन्जॉय करूंक शकतलीं. आनी एक तुका उमेद येता न्ही आपूण एक सडसडीत जालें कितें जालें जाल्यार. सो म्हत्व ही म्हत्वाची गजाल की आमी एक्सरसायज करप खूब गरजेचें. हय. चलप किंवा तुमी म्हळें धांवप, जॉगिंग. दोतोर म्हाका न्ही तुमकां एक प्रश्न विचारपाचो आसा की तुमच्या ह्या क्षेत्रांत तुमकां खूब तरेचीं बायलां मेळ्ळ्या आसतलीं. हय. तुमकां ह्या विशयाचेर कितें सांगनशें दिसता? तांचे स्वभाव किंवा सो बायलांचेच अशें न्हय, प्रत्येक लायक भरपूर लोक आसता आनी लोकांचे वेगवेगळे स्वभाव आसता. पण हांवें तुमी कशें हँडल करता हें सगळें? हय, सो म्हणजे आतां युजली पळयात हय. खूब तरेचे पेशंट येता, तातूंत तितले पेशंट्स उरना न्ही की तांच्या कडेन ना तूं हें म्हणजे कन्विन्स करपाक. सो तुमकां खंयच्यान एनर्जी मेळटा? जेन्ना हांव डॉक्टर म्हणून पेशंटाक पळयता तेन्ना म्हजे सगळे सायडीकूच उरता, बट पेशन्स इज द मेन हें. बिकॉज पळय कशें आसता आतां मोस्ट कॉमन म्हाज्या कडेन अशे ऑब्स्टेट्रिक्स डिलिव्हरीचे पेशंट्स आसतात. तेंच्या लायफांतलो तो वन्स इन हे मोमेंट आसता. तांकां खूब तांचें, टेन्शन, हय, एंग्जायटी आसतलीच. सो हांवें पळयलां मोस्टली की समोरचो मनीस कितें उलयता तें अशें बरें आयकलें की तातूंतच मनीस अर्दो हें जाता तांकांय आनी बरें मागीर दिसता. हय, आनी मागीर तांकां सांगप तुजें अशें कितें सांगपाक जाय तें आनी हें हँडल करप. तरी आसतना लायक आमी सगळ्यांक खूश करपाक शकना आनी तें सुद्दां एक एक्सेप्टेबल आसता, बट आपणें आपलो प्रयत्न करप की ताच्या प्रॉब्लमाक जाता तितलें बरें ट्रीट करपाक. सो दोतोर तुमी तुमच्या पेशंट्सांक अशें हँडल करता की आपलें काम आपणें करप मागीर आनी दुसऱ्याचें तांचे पेशंटांचें आयकलें हय, की कितें तांकां सांगपाक जाय, तांचें एक्झॅक्ट कितें तांकां अशें केन्ना केन्ना लिसनींग चड इम्पॉर्टंट आसता. हय, परिणामकारक हय. थारता. दोतोर म्हज्या मनांतलो हो प्रश्न हांव तुमकां विचारतां. दोतोर आतां एक्सरसायज कांय कारणांक लागून बंद पडलें आनी खावप तेंच आसा हय. आनी वजन वाडटा अशें कित्याक जाता? सो हें कारण म्हणजे कशें जाता जाणा की जशें आमचें एज वाडटा तशें आमचे बॉडीचें मेटाबॉलिझम हळू कमी जाता. आतां मेटाबॉलिझम म्हणजे सिंपल शब्दान सांगचें जाल्यार की आतां आमी जर बसल्या जाल्यार सुद्दां आमची बॉडी थोडी एनर्जी यूज करता की बॉडी कशें अलायव दवरपाक. सो ती एनर्जी यूज हायस्ट आसता ती अशी टिनेजर्सान, मागीर 20जान, 30 वर्सां जालीं, 40 जालीं की अशें तातूंत कमी आनी एकदम खूब डिप्स येता. आनी बायलांनी स्पेशली जेन्ना हे मेनोपॉजल सिम्पटम्स स्टार्ट जाता, पेरीमेनोपॉजाची एज, खूब सडन डीप जाता की मे बी तुमी एक पर्टिक्युलर एक तुमचें वेट जर 60 आसा तें मेंटेन केलां आसतलें ऑल थ्रू आउट युअर यूथ, तितलेंच डायट खावन, तसोच एक्सरसायज करून, जाल्यार ह्या एजाचेर अचानक वेट वाडटलें डिस्पायट हॅविंग म्हणजे सेम डायट. Exactly, हय. आनी इवन आतां एक्सरसायज थोड्यांचो बंद सुद्दां पडपाची गरज ना, करून सुद्दां तशें जाता. हाचे विशयी हांव 2 गोश्टी सांगतलें. पयलें म्हणजे एक्सेप्टन्स ऑफ बॉडी, की बॉडी आसा ती आमची इट हॅज फेस्ड अ लॉट ऑफ थिंग्स. सो बॉडीक इम्प्रेस करप, की एक्सेप्ट करप की थोडे फार चेंजीस जातले, पण ते आपल्या आरोग्याचेर परिणाम जावचे न्हय. जावंक दिवंक जायना. हय, की म्हणजे आतां कितें आपल्याक एक्टिविटी आवडटा की मे बी एक डान्स आवडटा, पण जर बॉडी मसल दुखता म्हणून ते जमना करूंक म्हणून सोडचें पडप, अशें पडचें न्हय. म्हणून ट्राय करप. सो डायटा विशयी चेंजीस हांव म्हणटलें की जंक फूड जे आमी म्हणटा, मैद्याच्यो गोश्टी, तळिल्ल्यो गोश्टी, त्यो एकदम बंद करप किंवा सामक्यो कमी करप. ओकेजनल ट्रीट म्हणून कितें गोड बी कोणाक स्वीट टूथ आसा खावपाचें. आनी जे मेन रेग्युलर फूड आयटम्सान अशे भाज्यो, सॅलडां आनी मेन आमच्या इंडियन डायटान लॅकींग आसता तें म्हणजे प्रोटीन. सो प्रत्येक मिलान प्रोटीन इन्क्लूड करप खूब गरजेचें.
बिकॉज प्रोटीन आमची बॉडी डायजेस्ट करपाक जास्त एनर्जी यूज करता आनी प्रोटीन आमचे मसल्सा खातीर इम्पॉर्टंट आसता. सो आहाराचे बॅलन्स दवरप आहाराचे खूब बॅलन्स गरजेचें. आणि एक्सरसाइज आपल्या सायडीच्यान जाता तसो ट्राय करप आनी बंद पडले म्हणून काय हे करपाची गरज ना. एक स्टेडी केन्ना आसचेच ना, ते फ्लक्च्युएशन्स आसतले ते एक्सेप्ट करप. ओके. दोतोर, म्हजे कडेन म्हणजे 12 जावन 52 मिनटां जालीं, सो खूब कमी वेळ आसा. दोतोर, म्हाका एक प्रश्न सदांच आवडटा विचारपाक, सांगा. की दोतोर, जर तुमी दोतोर जावं नाशिल्ली जाल्यार तुमी कोण जावपाचे? त्या प्रश्नाचं उत्तर माझ्याकडे अशें ना, पण म्हजे हॉबीज भरपूर आसा तशे. लायक रिडींग आसा, म्हाका बुक्स वाचूंक खूब आवडटा. सो केन्ना केन्ना दिसतालें मे बी हांवें बरोवपाचे बुक्स अशे ऑथरूय जावप. मागीर म्हाका पेंटिंगूय आवडटा, सो अशें दिसतालें मे बी आर्टिस्ट जावप. आं. पूण तुमी डॉक्टर जाली. हय. दोतोर, केन्नाय अशें दिसता की एखाद्रें पेंटींग करचें किंवा बरोवचें कितें? ना, हांव करता, बट आतां सद्या तें बरोवन आनी करून हांव म्हाज्याच घरान लायता. ओके. सो दोतोर, तुमकां शुभेच्छा, तुमच्यो ह्यो सुप्त इच्छा तुमच्यो परत फळाक येवं अशें. दोतोर, एक प्रश्न आसा वता वता विचारपाचो. सगळ्याच बायलांचो तांकां तें आवडटलें. दोतोर, तांच्या मनांतल्यो भावना हांव उक्तायतां. आमकां डिफरंट मूड्स येता, राग येता, रडपाक येता, किंवा कितें एक म्हणजे तुमी म्हळें की आतां पळय, हांव आतां एखाद्री बायल आसा जाल्यार तिका ओग्गी रावपाक आवडटलें, हय. मागीर उलोवपाक तिका नाका, किंवा हय. मागीर खूब गरमी जाता. हे सगळें ह्याच्याच संबंदीत आसा न्ही, पेरिमेनोपॉज. हय. अशा वेळार आमच्या घरच्यांक, म्हणजे आमच्या घरच्यांक तुमी कितें सांगूंक सोदतात? सो हांव तुमच्या घरच्यांक फॅमिलीन कशें हय. सपोर्ट करप? हांव घरच्यांक एक सांगूंक सोदतां की आमी सदांच न्ही अशें, जे आमची मदर फिगर आसता तिका आमी सदांच एक टेकन फॉर ग्रांटेड धरता. बरोबर, लायक शी इज मदर. हय. तिका आमी केन्ना केन्ना इवन देवा कडल्यान सुद्दां आमी इतलें एक्सपेक्ट करिना, त्याच्या पेक्षा जास्त आमी आवय कडल्यान एक्सपेक्ट करता. सो हांव सांगपाक सोदतां की तिका सुद्दां एज अ ह्युमन बिंग तुमी व्यू करा, आनी तिच्याय लायफान तिच्याय हेल्थ इश्यूज कशे आसता, तिका कशें अचानक फील जाता, मे बी तिका सुद्दां कळना की हे कित्याक जाता म्हाज्या बरोबर. सो पेशन्स दवरप, थोडें अंडरस्टँडींग करप, आनी मेन म्हणजे तिका स्वता खातीर टायम काडपा खातीर तुमच्या सायडीच्यान खूब हेल्प लागतली. सो घरांतल्या कामांनी हेल्प करप, सो दॅट शी कॅन टेक सम टायम फॉर हरसेल्फ. आणि म्हाका दिसता की 1-2 मिनटांची सुद्दां तिणें आपल्या खातीर काडिल्लो वेळ तिका स्वताक खूब कितें दिवन वतलो, एक हय. वेगळी शक्त. आणि तिका नॅचरली कोणी जर टायम स्वता खातीर काडलो, तिका ऑलरेडी गिल्टी फील जातलें. सो एक रिअश्योर करप की ना, तूं स्वता खातीर टायम काडटा, यू डोंट हॅव टू फील गिल्टी, दीस इज युअर टायम, तुवें दिवपाकूच जाय स्वता खातीर हो टायम. कित्याक खुबश्या वेळार दोतोर अशें जाता न्ही की एखाद्री बायल जर समजा सांजची चलपाक वता जाल्यार तेदेच वेळार तिच्या घरा कोण तरी येतलो, किंवा तो आपलो भुरगो येतलो म्हणून तिणें रावप, अशें जावंक जायना. ना. चल्यान भुरग्यांनी तिका सांगप की आमचें तूं रेडी करून टेबलार दवर आनी तूं तुज्या एक्सरसायजाक वच. हांव बरोबर एक दोतोर? स्टेप फुडें सुद्दां वतलें की तिणी तांचे रेडी सुद्दां करपाची गरज आसूंक जायना. तितले मातशे इंडिपेंडंट जावपाचे भुरग्यांनी बी. सो दोतोर, तुमी खूब बरी म्हणजे सगळ्या घरच्या लोकांक एक बरी तुमी मॅसेज दिल्या. दोतोर, एक 4 मिनटां आमच्या हातांत आसा. एक आमच्या जनरल असो संदेश, मॅसेज तुमी कितें दिशात बायलांक म्हण? एक प्रश्न आयिल्लो की आमी चॅकअप करनात, तो कितलो म्हत्वाचें? 4 मिनटां आसा दोतोर. म्हाका आनी कितें जालां म्हणून बायलां केन्नाच चॅकअपाक वचना. हय. सो इम्पॉर्टंट आसा न्ही की हालीं आमी रेग्युलर चॅकअप्स, म्हणजे तुमकां कितें त्रास सुद्दां आसपाची गरज ना, पण दोतोरा कडेन वचप, एक प्रेशर चॅक करून घेवप, वेट चॅक करप, मागीर थोडे ब्लड टेस्टी, कोलेस्ट्रॉल, शुगर, डायबिटीज चॅकअप, थायरॉयड चॅकअप, मागीर हे करप खूब गरजेचें वर्सांच्यान एकदां तरी. मागीर ब्रेस्टाचो चॅकअप, कित्याक गोंयान ब्रेस्ट कॅन्सर आनी ब्रेस्टाचे बाकी डिजिजाचे केसीस खूब वाडटात, खूब आसातूच. पेप स्मियर टेस्ट, तो तर एक वेगळोच टॉपीक, बट तोय बी एक बायलांच्या हेल्थान चॅकअप खूब गरजेचो आसा.
सो हे सगळे रेग्युलर वचून करप, त्रास जाले कांयूच दोतोरा कडेन वयतली म्हणून अशें रावपाचें ना. बिकॉज हालीं प्रिव्हेंटीव हेल्थ कॅर म्हणजे प्रॉब्लम जावच्या पयलींच चॅकअप करप आनी हेल्दी रावप रादर दॅन सीक पडून मागीर त्या दुयेंताचें ट्रिटमेंट घेवप असो अप्रोच आमी प्रिफर म्हणजे एडवोकेट करता. दोतोर, तुमकां मनापासून खूप खूप धन्यवाद. एक 2-2.5 मिनटां आमच्या हातात आसा. तुमी सगळें सांगलां. वता वता कितें उलयन दिसता निरोप घेवच्या वेळार? ना, हांव जस्ट थँक्यू म्हणपाक सोदतां चारुशिला मॅडमीक की म्हाका ही संद दिल्या तुमी हांगासर येवन ह्या एक इम्पॉर्टंट विशया बद्दल एक एक लायक स्मॉल अटेम्प्ट की हांव दोतोर, अवेरनस वाडोवपाक. दोतोर, तुमचें व्हडपण तुमी आमकां थँक्यू म्हणटात. आकाशवाणी परिवार आनी म्हज्या सगळ्या आयकप्यांच्या वतीन डॉक्टर प्रियांका धावजेकार हांव तुमकां मनापासून धन्यवाद म्हणटां. आनी तुमकां तुमच्या कारकिर्दीन शुभेच्छा. आयकप्यानो, ह्यो आशिल्ल्यो डॉक्टर प्रियांका धावजेकार फोन इन अस्तुरी हे कार्यावळींत तुमच्या सांगातान आशिल्लें हांव चारुशिला. आनी तांणी दिल्लो हो सुंदर असो संदेश की तुमच्या खातीर वेळ काडात, चॅकअप करात, बरोबर डॉक्टर? बरोबर. आणि आपल्या प्रकृतीची काळजी घेयात. सो ह्याच संदेशा वांगडा